Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. विलेला लोगो तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं, विलेला लोगो तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ, विलेला लोगो तुम आगे बढ़ो। हम तुम्हारे साथ हैं। जिंकतले रे जिंकतले, दिलेला लोगो जिंकतले, जिंकतले रे जिंकतले। दिलेला लोगो जिंकतले. दिलेल्याशिवाय आहे कोण? दिलेला लोगो जिंकतले. आम्ही आता भितर सरलेले आहा. सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीचो लोक जो नेरूलचो आसूं, रेज मागोसचो आसूं, पिल्यांचो आसूं, सालिगांव, सांगोळटा, गिरी हे सगळे लोकांचो कॅन्डिडेट जो आसतलो, जो सर्वसामान्य मनीस जो आमी म्हणटा, जो मनीस लोकांक रातचे 12 पासून पावतलो फोन मारीत जाल्यार उमके प्रॉब्लेम जाला, रातचे 10, 11, 12 पासून लोक फोन मारीत भायर सरोन तेंचे घरा कडेन पावन काम करून दितात तसो आसतलो. आनी हो लोकांचो उमेदवार आसतलो, पिपल्स कॅन्डिडेट, अ यंगस्टर हू वील गिव डेव्हलपमेंट, हू वील स्टँड बाय द पीपल, वर्क फॉर द पीपल, आनी जे लोकांक जाय डेव्हलपमेंट तेच फुडें व्हरतलो. असलो कॅन्डिडेट सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसतलो. तुम्ही बार्देशातले स म्हटलं तुम्ही एक खंयचो सोडल्यात तुम्ही मतदार बार्देशान 7 आसा तुम्ही 6चेर दावो केल्यात एक खंयचो तुम्ही नका ते आता टप्प्याटप्प्याने सांगता मग आयज परवरी आसतलो सगळे आसतले. आयज टप्प्याटप्प्याने तुमकां फुडें